नमस्कार. पंचामृता स्वाद आस्वाद सीझन 3च्या आजच्या भागान आमी आसा दोडामार्ग बिचोले हांगासरल्या क्लो रेस्टॉरंटान. आजचो आमचो भाग हो समतोलाचो खाशेलो उत्सव. कुडी, मन आनी रुच ह्यांच्या मदलो एक समतोल. आज आमच्या शोचेर एक अशें कपल येवपाचें आसा जाणी एकचार आनी भलायकी हाचो बरो मेळ लायिल्लो आसा. खरें म्हणल्यार आमचो जो आयचो पयलो गेस्ट आसा तो आपले मन व्यक्त करता आपल्या संगीतांतल्यान आनी आमचो दुसरो गेस्ट जो आसा तो आपलो मन व्यक्त करता आनी मन आपले बॅलन्स दवरता तो आपल्या योगांतल्यान. इंटरनॅशनल म्युजीक आनी योगा डे आमी सेलिब्रेट करता आनी त्याच निमतान आजचो आमचो खाशेलो एपिसोड. पळयत रावात आजचो भाग आनी आमची आजची सेलिब्रिटी गेस्ट कोण ती पळयात. वसुदैव कुटुंबकम ह्या मंत्राक मानपी भारतान पुराय संवसाराक योग दिलो जाल्यार आमच्या शास्त्रीय संगीताचो संवसारभरांत तोड ना. 21 जुनाक पुराय संवसारांत संवसारीक संगीताचो आनी आंतरराष्ट्रीय योग दीस मनयता. आयच्या आमच्या स्वाद आस्वादाचे गेस्टूय ह्याच क्षेत्रांतले. मुग्धा गांवकर सायनेकर ही गोंयांतली नामनेची शास्त्रीय गायिका जाल्यार ताचो घरकार योग क्षेत्रांतलो जागतीक विक्रम करपी पंकज सायनेकर. कांय वर्सां फाटीं ताणें आपलोच 24 वरांत 5445 सूर्यनमस्कार घालपाचो जागतीक विक्रम मोडलो. 24 वरांत सगळ्यांत चड 5598 सूर्यनमस्कार घालपाचो जागतीक विक्रम घडयलो. कोल्हापूरच्या शिवाजी युनिव्हर्सिटींतल्यान गोल्ड मेडल जोडिल्ल्या मुग्धान गोंय, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, राजस्थान, कर्नाटक तशेंच दिल्लीत म्युझिकल कॉन्सर्टांनी परफॉर्म केला. पंकजान लंडन युनिव्हर्सिटींतल्यान योगशास्त्रान PhD केल्या. जाणून घेवया तांची फुडली सायड. इंटरनॅशनल योग डे आनी वर्ल्ड म्युजीक डेच्या निमतान येवकार दिवया आमच्या आजच्या सेलिब्रिटी गेस्टाक जाणी दाखोवन दिला की म्युजीक, बरी भलायकी आनी मोग इज अ परफेक्ट रेसिपी फॉर अ परफेक्ट लायफ. येवकार दिवया मुग्धा गांवकर सायनेकर आनी डॉक्टर पंकज सायनेकर हांकां. नमस्कार येवकार, कशे आसात? आसा ऑल गुड. खुबशे प्रश्न तुमच्या खातीर आसा आनी खरें म्हणल्यार आमी जेन्ना फर्स्ट आमच्या बरोबर कपल येता तेन्ना आमी फर्स्ट प्रश्न आसता तो लव मॅरेज आशिल्ले की अरेंज मॅरेज? लेट हर आन्सर दिस. मिक्सचर अशें म्हणपाक जाता. ओळख पयली आशिल्ली डेफिनेटली आनी ताज्या मागीर ओळख वाडटगीर आमचो होकार जालो. मागीर घरा सांगलें, तांचोय इजिली होकार जालो. सो इट वॉज लायक लव कम अरेंज मॅरेज. ओके, पण म्युजीक आनी योग हे कशें कितें एकठांय आयले? बेजिकली तुमकां खबरूच आसतलें हांवें वर्ल्ड रेकॉर्ड्स सूर्यनमस्कार जे जाला जो रिसंट जालो म्हणजे लेटेस्ट जो जालो तितून आमी अशें कॉम्बिनेशन चिंतलें हांवें आनी म्हज्या धाकट्या भावान की वाय नॉट म्हणजे सिन्स इट इज इंटरनॅशनल योग डे एज वेल एज वर्ल्ड म्युजीक डे अँड वी बोथ आर कनेक्टेड फॉर बोथ द एट्रिब्यूट्स. सो दोगांचोय युनियन करून दोगांचोय संगम करून एक जर आमी कितें प्रोड्यूस करूं शकता त्या निमित्तान संगीत योग नांवाची आमी संकल्पना लोकां मुखार हाडली. तितून हांवें म्हाजो एक आनी एक वर्ल्ड रेकॉर्डाचो अटेम्प्ट केलो आनी वीच वॉज फॉलोड बाय स्वरसखी, तेंचो जो ड्युओ आसा तेंचो परफॉर्मन्स आनी थंयच्यान मागीर ओके तेन्नाच्यान सुरवात जाली. सो म्हाका दिसता ह्या हेजेर आमी प्रश्न फुडलो घेवं शकता की म्युजीक, योग आनी जेवण हाजे खंयचे कोणाच्याय भलायकीचेर किंवा एक परफेक्ट लायफ जगपा खातीर कशें कितें तुमी म्हणूं शकता की कनेक्शन आसूं शकता? डेफिनेटली म्हणजे हांव जर म्हाका म्हाजो फील्ड जर पळोवपाक गेलो न्ही जाल्यार न्युट्रिशन ऑर जेवण हो जो एट्रिब्यूट आसा इट प्लेज दीस इम्पॉर्टंट ऑर रादर मोस्ट इम्पॉर्टंट रोल. हांव म्हाजो जेन्ना न्युट्रिशन आस्पेक्ट पळयता तेन्ना आय ट्राय टू कीप इट व्हेरी पर्टिक्युलर अबावट इट वीच वील म्हणजे आमी अलोंग द एपिसोड पळोवया. सो बेजिकली वॉट आय फील इज एवरीथींग इज युनायट. आय मीन योग जो शब्दच जो आसा वीच युनायट्स ऑल द डिफरंट एट्रिब्यूट्स आनी तितूंतल्यानूच म्हाका अशें दिसता की हे जरी भायल्यान जरी दिसतना वेगवेगळे दिसले तरी एट द एंड किंवा तेजो जो सटल पॉयंट जो आसा इट युनायट्स ईच अदर. रायट. ह्या क्षेत्रांत कसो पावलो? ल्हानपणाच्यानूच म्हाका म्हणजे योग किंवा फिटनेस इन पर्टिक्युलर आवड आसली. सादारण 6वेन आसतना म्हणजे अरावंड 19 इयर्स नाव
सूर्यनमस्कार किंवा योगाची प्रॅक्टीस तेन्नाचे घरा कोण आशिल्ल्यो जो ह्या ना हितून स्कुलांतल्यान म्हाका चड हे जाली स्कुलांतल्यान? हय दो माय पेरंट्स दे हॅव लिटल बीट ऑफ बॅकग्रावंड अबाउट योगा बट नॉट प्रोफेशनली पूण घरानूय थोडेफार म्हाका आसना किंवा पप्पाच्या फाटीर खेळटना म्हणून तेजेर शीर्षासन बीन करप किंवा खंयचीय आसना जर एक फोटोन दिसले जाल्यार ते इमीट करपाक ट्राय करप अशी ल्हानपणाच्यान आवड आसली. अँड स्कुलान पावून मागीर संदेश बाराजणकर सर ही मोटिवेटेड मी रादर आय वूड से ही इज माय मेंटॉर इन फील्ड ऑफ योगा. एक रिकॉर्ड तुवें केलो परत तुवें तुजोच ब्रेक रिकॉर्ड केलो नवीन तयार केलो सो आतां कितें विचार आसा? सध्या आमी आमचो रेकॉर्ड चालू आसा. ओके कितली वर्सां जाली लग्नाक आतां? 2.5 वर्सां. ओके फुडें कोण तुमच्या पैकी चड? ॲक्च्युली फुडी अशें म्हणपाक शकना आमी कारण ताच्याय हाच्या प्रोफेशना खातीर चड भायलें खावप किंवा अशें जायना बट एटलिस्ट ही लव्स टू टेस्ट मेनी थिंग. ओके तुजे कडेन वचया तूं सिंगींग क्षेत्रांत कशें पावलें म्हणजे बॅकग्रावंड तुज्या घरान आशिल्लोच पण तुका आवड कशी तयार जाली? खरें सांगपाक गेल्यार जशें मोस्टली सगळीं जनरली भुरगीं आसता तशेंच आशिल्लें हांव म्हाकाय काय क्लासिकलाची आवड किंवा म्हाका गॉड गिफ्ट आसा हें कळपाचें म्हजें वय नाशिल्लेंच पूण आजूबाजूच्या मनशांक किंवा म्हज्या आई बाबांक जेन्ना समजलें तेन्नाच्यान तेणी म्हाका शास्त्रीय संगीत शिकपा खातीर घातलें आणि समहाव ल्हानपणान जे आपल्याक एक आमिश म्हणटात तशें आपल्याक प्रायजां मेळटात आपल्याक सगळें बरें म्हणटात हातूंतल्यान हळू तेन्ना सहज ती 4-5 वर्सां फुडें गेली आनी 4-5 वर्सां वतकीर मागीर लक्षांत आयलें की हें जें आसा तें आपल्याक आवडटा आनी 10th जाय पर्यंत म्हणजे लकीली म्हजी सुरवात गाणें शिकपाक सेकंड स्टँडर्डांतल्यान जाली सो 10वी पर्यंत समहाव दोनी एकेडमिक्स एका बरोबर गेले अशें म्हणपाक हरकत ना आनी एक पॉयंट आयलो की ज्या वेळार म्हाका म्हजें कळ्ळें की म्हाका गाणें सोडपाचें ना एकेडमिक्सान हांव वयर सकयल करूं शकतलें. ओके सो घरान आतां तुमचे कशें कितें जेवणाचे पद्दती कितें आसता कित्याक दोगांय जण अशें क्षेत्रान आसता तुकाय खूब केअरफूल रावचें पडटा फुडा बाबतीन आनी तुका तर फीट रावपाक जाय सो कशें कितें मॅनेज करता आनी कितें चडशें जेवणान आसता? बेसिकली सिन्स वी आय मीन बोथ कम फ्रॉम ब्राह्मीण फॅमिली व्हेरी सिंपल डायट वेजिटेरियन डायट आसता. बियॉन्ड दॅट आय वूड से म्हाका आय पर्सनली लायक स्प्राउटेड फूड चडशे न शिजयल्ले किंवा कमी शिजयल्ले जेवण म्हाका चड हें आसा वीच अलायन्स टू माय दीस थिंग फिटनेस आस्पेक्ट एज वेल सो हॅविंग सेड दॅट तेजी टेस्ट वयर सकयल आसात अँड शी ऑल्सो लायक्स सलाड्स ऑर दॅट कायंड ऑफ अ थिंग वीच वी बोथ अलायन टुगेदर. आमच्यो गजाली अश्योच चालू उरतल्यो पण आज तांच्या कडल्यान आमी कितें तरी वेगळे हटके कितें तरी करून घेवपाचें आसा तें म्हणल्यार आज कुकींग जेवण करता घरा? फ्रँकली स्पीकिंग ना म्हणजे टायम इज अनदर आस्पेक्ट कारण आमी सदांच म्हणटा की आपल्याक जर आवड आसत जाल्यार आपूण संवड काडटा सो म्हाका पयलींच्यान आज पर्यंत सुद्दां अशें केन्ना दिसूं ना की हांवें वचून कितें तरी करप सो हो सुद्दां जेन्ना शो करपाचो हां अशें म्हटलें तेन्ना सुद्दां हांव गमतीन ताका तेंच म्हणटालें हांव वचून करतलें कितें कारण म्हज्या दोनीय घरा म्हज्या आवयोच करतात आजून सो आय एम व्हेरी लकी गर्ल की म्हाका आफ्टर मॅरेज सुद्दां आईन केन्नाच अशें सांगूं ना तूं कर म्हणून ती सांगता हां तुका बाकी सगळी साफसफाई करपाक आवडटा तूं तें कर. आनी तूं केन्ना गेला किचनान केन्ना? येस आय कूक. हय हय ताका सगळें जेवण येता म्हणजे समहाव तशें पळयलें गेल्यार आमी दोगांय एकाच लेवलीर आसा की आमी उपाशी पडची ना समोरच्याक उपाशी घालची ना तितलें येता. ओके सो सद्या व्हडलें टेन्शन घेवपाची गरज ना इवन दो एका कळना जेवण करपाक मुगडाक जाल्यार तुका कळटा सो वी आर इन सेफ हँड म्हणूं शकता तूं कुशीक आसा. सो आजची रेसिपी खंयची? जे म्हाका कितें 2-4 मातशे स्वीट्स जे घेता म्हणजे नॉर्मल जेवण सोडून येता तातूंतली एक रेसिपी जी म्हाकाय आवडटा आनी मोस्टली हांवें 2-3दां जी केल्या ती बरी अशी जाल्यार सो आय ट्राय दॅट ओन्ली. केळ्याचे मुळूक. केळ्याचे मुळूक. ओके सो आमकां कितें कितें इन्ग्रिडियंट्स सांग? केळ्याचें मुळूक म्हणटकीर पयलीं आमकां केळी जाय आनी चड करून बरी पिकलेली किंवा चड पिकलेली सुद्दां आसत न्ही जाल्यार ती आनी बरी लागतात. सेकेंडली ताका आमी स्टफींग जें घालतले तें मेन पंचखाद्य येतली सो खोबरें येतलें गूळ
जाय जाल्यार थोडेंशें मीठ आनी तूप आनी तातूंत मागीर आपल्याक जाय जाल्यार मागीर काजू बदाम जे कितें जाय ते आनी वेलची पूड नाजाल्यार जायफळ पूड. ओके सो स्टार्ट करूया. येस. आणि तुम्ही रेडी आसा हेल्प करपाक? गेट सेट गो. ओके. घरावे तूप तातूंत गोड तातूंत सोय ओके. सो पंकज आतापर्यंत कितें बेस्ट पदार्थ करून दिला तुझ्या खातीर? एक तर मुळूक केला त्यांनी आणि त्याचबरोबर भोपळ्याचे भाकरी भाकरी. भाकरी हय. ओके. सो 2.5 वर्सान दोनूच खावपाक मेळ्ळे. ना विच आय लायक द मोस्ट. या विच ही लायक द मोस्ट. म्हणजे ताणें मुद्दाम म्हाका भोपळो हाडून बी दिला आनी कर अशें म्हणून. सो तूं केन्ना कितें तरी करता असो किचनान वचून करून दिला मुगदक तुवें? हय. एज आय मेन्शन्ड अर्लियर म्हाका म्हणजे हय खूब म्हणा लिफी व्हेजिटेबल्स किंवा हय स्प्राउट्स जे आसात न्ही ते आवडटा. सो भाजी एक दोनदा केल्ली ताका लायक जाल्या आनी शिरो. शिरो मेन म्हणजे आमी आमचें लग्न ठरतकीर जेन्ना पहिल्यांदा फिरपाक गेल्ली तेन्ना मुद्दाम करून हाडिल्लो. म्हणजे ऍक्च्युली ऑपोजिट आसता. चली घेवन वता सो हे कितें तरी वेगळेंच. म्हाका समतें इंटरेस्ट बिकॉज आय वॉज व्हेरी क्लियर की म्हाका करपाक इंट्रस्ट ना. हांवें ताका पयलींच सांगिल्लें. म्हाका दिस इज अ परफेक्ट स्टोरी, लव स्टोरी म्हणू शकता आमी. केळी जी आसात ती जशें हांवें म्हणलें की चड पिकिल्ली आसत जाल्यार चड बरी. म्हणजे यू कॅन ऑल्सो से दॅट की बेस्ट आउट ऑफ वेस्ट. हय खूब सो हय तर तेन्नाचो हो प्रकार सोदून काडलो आसत. आय डोंट नो. आणि ती सगळी बारीक चिरून घेवप. ओके. आतां आमी चिरून घेवया न्ही. आणि आमी हांगा शिकरण बी करतात तेन्ना जशी चिरतात बारीक तशी चिरता. हय. सो अशें बारीक करून घेतले सगळे तुकडे. पंचखाद्य काडून घेवया आमी. ओके. सो आमी केळी कट करून घेतल्या. आमचे हांगासर पंचखाद्य तयार आसा. वॉट नेक्स्ट? आमकां तुपान तळपाक जाय ते. जांकां तूप आवडना किंवा शक्य ना तेणी तेलान तळल्यार जाता. पूण तुपान तळतकीर ताची एक्झॅक्ट ओरिजिनल जी टेस्ट आसा ती तशी उरतली. ओके. सो हे तुवें सगळें मिक्स करून घेतलं आतां. तांदळाचें पीठ, बारीक रवो. खरेंच एक डिफरंट टायपचो पदार्थ आसा. सो म्हाका हांव जरी फर्स्ट टायम पळयता. पण कॉमन कितें आवडी आसा जेवणा बाबतींत तरी? सॅलड्स आवडटा. फ्रुट्स आवडटा. फ्रूट अशें सॅलड. कपल आसपाक जाय. टेन्शनूच ना. जेवण करपाची सुद्दां गरज ना. खापलो सॅलड, कापले फ्रुट्स खाल्ले आणि दूध दही ताक. म्हाका अशें रब ने बनाई जोडी म्हणटा पळय तशें सारकें म्हणूं शकता आमी. सो म्हाका दिसता हे सगळें पयलीं उलोवन जाल्लें आसतलें न्ही. मागीर डिसिजन घेतलें आसतलें. सो म्हाका जेवण करपाची गरज ना. म्हणजे हांवें जेन्ना ह्या पॉयंटार येतकीर हांवें पयलीं ताका तेंच विचारलें. म्हणजे बॅक ऑफ द मायंड म्हजें हेंच चालू आशिल्लें. ओके म्हाका जेवण करपाची गरज आसा ना गरज ना. सोमतें हांवें म्हणलें आनी चिंतपाचें ना. नो सेकंड थॉट. ओके. मुग्धा अशें कितें ट्राय केन्ना कितें केल्लें आनी डिजास्टर जाला अशें कितें जाला केन्ना? हाय चान्सेस तुज्या बाबतीन जावपाचे म्हणून विचारले. ना म्हणजे एक्चुली हांवें खूब कमी फावटी किचनान कितें तरी एकट्यान केलां पूण डिजास्टर्स जावना. पूण फर्स्ट अटेम्प्ट म्हणजे म्हाका याद आसा हांव आनी म्हजी भयण आमी दोगांय जाणां घरा एकटीच आशिल्लीं आनी आई गेल्ली बेळगांवा म्हज्या मावशे भावाची मूंज अशी कितें तरी आशिल्ली. आनी येतना तांकां लेट जालो.
आनी ती म्हणपाक लागली कांयच नाका आमकां खावपाक पेज कर. म्हाका भात लावपाची संवय आशिल्ली, आमचे कडेन इलेक्ट्रीक कुकर आसा, सो तो सिमरमेटीक आनी तातूंत तें प्रमाण घालप. आईन जें प्रमाण म्हाका सांगलें तेन्ना ते टेलिफोन्स आशिल्ले, सो प्रमाण सांगतकीर हांवें म्हजी तकली चलयली. म्हणजे इतलें उदक कित्याक, इल्लेशे तांदूळ आनी इतलें उदक, आनी हांवें तांदूळ चड घातले. आनी ते जातकीर जें जालें परत परत सकयल तोप करपता. सो दॅट वॉज द फर्स्ट अँड लास्ट डिझास्टर. आणि फायनली जाले की ना मागीर तेच की जावंकूच ना. आमी दोगांनी 4-5 फावटी तरी तोप वेगळे वेगळे घासले. अरे बापरे. आमी म्हणटा फिटनस आनी हे फूड हय. इट गोज हँड इन हँड. Right. सो खुबशी यंगस्टर्स आसा जे प्रेफरेबली भायले खातात किंवा फास्ट फूड खातात. सो वॉट वूड यू एडवायज? बेजिकली कशें आसा, आमी जरी फिटनेस म्हटलो किंवा आमी जर जिमान वता अशें जर म्हटलें न्ही जाल्यार इट प्लेज हार्डली 50-50 आय वूड से. रादर मेजर रोल इज इन युअर किचन. सो जरी आमी म्हटलें की ना हांवें आयज म्हाजो एक्सरसायज केला, सो आय कॅन डू, आय मीन आय कॅन ट्यूक ऑर ट्वीक वीथ माय फूड विच इज कंप्लिटली फॉल्स म्हणजे नरेशन. सो आपूण कितें खाता न्ही तेजेरूय आपणाक तितकोच लक्ष दिवचें पडटा. अँड आय वूड से म्हणजे एट इनिशियल स्टेज किंवा एट सेडेंटरी लायफ आय वूड से आमकां न्यूट्रिशनिस्ट किंवा डायटिशियना कडेन वचपाची गरज ना, पूण आपणाक डेली आपलो इनटेक कितें आसा आनी तेजेर जर फक्त जर आपूण ट्रॅक दवरता न्ही, किंवा जर आपूण इवन इफ आय एम इटींग एनीथींग ऑफ पॅकेट्स, जाल्यार पॅकेटाचेर फाटल्यान कितें न्यूट्रिशन बरयल्लें आसा तेजेर जर आपूण म्हणजे डोळस पद्दतीन तेजेर जर लक्ष दवरता न्ही जाल्यार वी आर लायक एटलिस्ट हाफ अ वे डन. ओके, दोन एस्पेक्ट आसा. एक जिमान वतात आनी वर्कआउट्स करता आनी एक योग. तातूंतले तूं कशें बॅलन्स कशें करूं शकता म्हणटा? हांव खूब कडेन अशें विचारलें काय सांगता की जिमान तुमकां स्ट्रेंथ मेळटा ना न्ही, पूण कितें जाता की तुमच्या मसल्सांक बाकीचे जे आस्पेक्ट्स आसात न्ही ते तितून समवेर तेका ब्रेकडावन मेळटा. फॉर एग्जाम्पल स्टेबिलिटी एक जाली, फ्लेक्सिबिलिटी जो इशू येता न्ही तो जिमान तुमकां जर स्ट्रेंथ जरी मेळ्ळी न्ही ती फ्लेक्सिबिलिटीचो इशू तुमकां खूब जाता. ओके, सो फायनली आमचे केळ्याचे मुलूक हांगा तयार आसा आनी आमच्या आजच्या दोनूय गॅस्टान ते बऱ्यापैकी हांगा करून दाखयला आमकां. सो ह्याच नोटाचेर आमी घेवया एक ल्हानसो ब्रेक, कित्याक आमचे स्वाद डिश हे पयलें सेक्शन आमचें हांगाच सोंपता. आमच्या फुडल्या सेगमेंटान वचुया, ताका लागून एक ल्हानसो ब्रेक आनी रोखडीच परत येवया पंचामृता स्वादास्वाद सीझन 3. आज इस चाय के स्वाद में कुछ खास बात है. देखते हैं खाना कैसे बनाती है. भाभी मेरे लिए सब्जी रोटी. भाभी मेरे लिए स्पेशल बासमती राइस. डॉक्टर साहिबा, सबकी पसंद का ख्याल कैसे रखोगी? मेरी भी कुछ डिमांड है. एक डॉक्टर होने के नाते सेहत का ख्याल रखना मेरा फर्ज है और एक बहू होने के नाते परिवार वालों का दिल जीतना भी मेरा फर्ज है. ये सब पॉसिबल हो पाया है पंचामृता की वजह से. इंडिया का फर्स्ट फोर्टिफाइड राइस और इनके सारे प्रोडक्ट जो खाने में पौष्टिक तत्व की कमी को भर देते हैं. आई सर्टिफाइड वेयर फूड इज फोर्टिफाइड.
परत एक पार येवकार पंचामृता स्वाद आस्वाद सीझन 3 आमी पावले आमच्या आजच्या भागातल्या फुडल्या सेगमेंटान जो आसा आमचो खेळ टायम आनी आमच्या बरोबर आसा आमचे आजचे सेलिब्रिटी कपल पंकज आनी मुग्धा आनी तांचे बरोबर इतल्यो गजाली आमचे सुंदर चल्लेले आसा सो तांचे कडेन उलयत रावन दिसता दोगे क्यूटशे कपल आसा आमच्या बरोबर आनी खेळ टायम तांच्या खातीर कितें तरी स्पेशल आसतलोच पण ताच्या पयलीं कांय थोड्यो गजाल्यो थोडे प्रश्न बेस्ट क्वॉलिटी कितें आवडटा मुग्धाची तेका न्ही लायक टू द पॉयंट हे जाय खंयची शी इज व्हेरी पर्टिक्युलर अबाउट इफ इट इज क्लिनलीनेस शी वॉन्ट्स इट लायक टू द पॉयंट. ओके एक डिशाक जर तुका कंपेर करतले जाल्यार वीच डिश वूड इट बी? It could be, considering her personality, I would say something sweet. But otherwise, in general, I would say something tangy. सो नाईस. तू कितें सांगतले? ताजी बेस्ट क्वॉलिटी म्हणजे सदांच तो हांव ताका सदांच म्हणटा खूब लायव्हलीनेस आसता ताज्या हातून म्हणजे हांव सुद्दां एक एकदां म्हाका राग येतकीर किंवा म्हाका वाज येतकीर हांव नाका ऑफ जाता तो खूब कमी फावटी ऑफ जाता सो ताज्या खातीर ताज्या हांव चड एक्टीव उरता अशें म्हणपाक हरकत ना किंवा खूब लायव्हलीनेस येता. आनी एक डिश जर कंपेर करतले जाल्यार खंयचो डिश? वन डिश समहाव लायक चाट ते खातकीर खूब असं लायव्हलीनेस येता. म्हाका दॅट्स अ मॅजीक ऑफ योग म्हणून तू लायव्हलीनेस अँड एक्टिवनेस. Yes, we could say that, yeah. ओके सो गेम सेक्शनान आमी वतलीत खेळ आमी खेळटलीच. मुग्धाचे खंयचे सॉंग तुजे सारके फेवरेट ताणें म्हणिल्ले? खूब आसात पूण आय वूड से आमी आमच्या प्री वेडिंगा खातीर आमी आमचो जो व्हिडिओ केलो तेज्या खातीर तेणी आपुणूच सॉंग गायले. फुडल्या सेगमेंटान वचचे पयलीं तुजे कडल्यान तुजे सुंदर गोड आवाजांतल्यान आमकां कितें तरी खरेंच आयकूंकूच जाय. तुजे खुबशे हांवें व्हिडिओज पळयला टू गुड खूब सुंदर आनी त्याच सुंदर आवाजान म्हणजे सगळ्या पळोवप्यां खातीर आमच्या शोचेर. ओके क्लासिकल किंवा अभंग नाट्यगीत सगळे जाण आयकतात. आतां ताणें ज्या गाण्याचो उल्लेख केलो तेच गाणें आमचें म्हणटा. जुळले सूर नवे कसे हे मन मोहिले कुठून आले जुळले सूर नवे कसे हे मन मोहिले कुठून आले सरले ऊन खुळे संध्या रंगी वेणू बोले सरले ऊन खुळे संध्या रंगी वेणू बोले जुळले सूर नवे कसे हे मन मोहिले कुठून आले. वाव सुपर नो वर्ड्स. तुवें कितें ट्राय केला म्हणपाक? We sing while drive or when we are असा आवाज असा बरो Okay, सुरांची so जाडी असं आमी आसा. पळोवया. असं जाल्यार आमी पळोवया 2 लायन दोगांकडल्यान चल. पियू बोले पिया बोले क्या ये बोले जानू ना दिल की जो बातें जो दिल की है दिल ही में रखना पिया लब तो ना खोलो मैं खोलो ना लब तो पर आँखों से सब कह दिया पीयू बोले पिया बोले क्या ये बोले जानू ना जिया डोले हाले हाले क्यों ये डोले जानू ना. सुपर सो स्वीट व्हेरी नायस. म्हाका दिसता नेक्स्ट टायम परफॉर्मन्स करू दिवं शकता एक म्हाका दिसता म्युझीक आनी योग जेन्ना एकत्र येता तेन्ना अशें सुंदर आमकां कपल मेळटा पंकज आनी मुग्धा सारके
खरेंच बेस्ट विशीस दोगांय खातीर. स्टे ब्लेस्ड. आजचो खेळ सोंपोसो खेळ. तूं उठेन यो. 5 मुवीजांची नांव बरोवपाक जाय ओके. जी दोगांयकूय आवडटा. पळय कितले सेम सिमिलॅरिटीज कितल्यो येता त्यो. ओके. लेट्स सी. ओके. पंकज इज रेडी. ओके. मुद्दाचे पळय आमी पयली मुवीज कितें ते. तमाशा, 3 इडियट्स, मलंग, जब वी मेट आणि 2 स्टेट्स. आणि पंकजचे DDLचे दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे, चेहरे, लुका छुपी, मान अपमान, कट्यार, खाजात घुसली. सो एकूय ना. ओके. पण असं नाही, त्याने आपली चॉईस बरयला इवन दो सिमिलॅरिटीज ना, पण तांची बॉन्डिंग आमकां ओदोळ पासून आमी पळयला. ओके. सिंपल पॉइंटर्स. ओके. 3 क्वेश्चन तुमकां विचारतले. सगळ्यांक राग चड कोणाक येता? सगळ्यांत चड उलयता कोण? ऑलमोस्ट सिमिलर. ओके. 90. इफ शी इज 100, आय एम 90. या. सगळ्यांत रोमॅन्टिक कोण? ओके. सो आमचो खेळ टायम हांगाच सोंपता आणि ह्या त्यांच्या अटेम्प्टा खातीर क्लोव रेस्टॉरंटचे ओनर विशाल डिचोलकर हांणी आमच्या आजच्या गेस्टांक तांचो फूड वाउचर दिवचो. थँक्यू. ओके. सो खेळ टायम आमचो जाल्लो आसा. वचूया आमच्या फुडल्या सेगमेंटान जो आसता आमचो तडका विथ शेफ. आणि आमच्या आजच्या सेलिब्रिटी गेस्टां खातीर ऑब्वियसली कितें तरी वेज प्रिपेअर करतलो. कितें वेज ते पळोवया. वचूया आमच्या फुडल्या सेगमेंटान. तडका विथ शेफ ह्या सेगमेंटान आमच्या बरोबर आसा क्लोव रेस्टोरेंटचे शेफ सोहन. आपका स्वागत है. थैंक यू मैम. कैसे हो? बढ़िया मैम, आप कैसे हो? अच्छी हो. तो आज के हमारे जो सेलिब्रिटी कपल है उनको वेज बहुत पसंद है, तो उनके लिए आप क्या बनाने वाले हो आज? मैं उनके लिए बनाने वाला हूँ अभी वेज नवरत्न कौरमा. वेज नवरत्न कुरमा. ओके. तो उसको क्या क्या लगता है इंग्रेडिएंट्स? उसमें मैम ये हमारा वेजिटेबल रहेगा. बीन्स हो गया, गाजर हो गया, और आपका कॉलीफ्लावर हो गया, ग्रीन पीस हो गए, और ये आपका पनीर हो गया. इसमें हम आप ऐड करेंगे इसमें टमाटो प्यूरी जो हम आप खुद बनाते हैं. टमाटो और ऑनियन को फ्राई करके पेस्ट, बॉईल करके पीसते हैं. बॉईल करके. ओके. यस. और ये हमारा जो है ये काजू की ग्रेवी है. खाली काजू रहता है इसमें? काजू और मगज मगज दोनों. और यस. बाकी इसमें सारे मसाले जाएंगे. यस. ओके. ये तो कौन से मसाले हैं इसमें? ये मैंने तो ये तो शुगर है, कसूरी मेथी है, अच्छा. वाइट पेपर है, हमारा कोरिएंडर पाउडर है, ओके. गरम मसाला एंड किचन किंग, ओके. और ड्राई फ्रूट्स अच्छा. और सॉल्ट. ओके. ओके. तो सबसे पहले अभी ये चालू करेंगे. ओके. चलो शुरू करेंगे अभी. यस मैम. इसमें हम सबसे पहले डालेंगे ऑयल. ये रेड एंड येलो कैप्सिकम है. ओके. इससे मैं थोड़ा सा पहले हल्का टॉस करूँगा. अच्छा. तो ये रेसिपी बनाने के लिए आपको कितना टाइम लगता है? 15 मिनट में. 15 मिनट. यस. अभी आपको कितने साल का एक्सपीरियंस है? मैम मेरे को हो गया करीब 26-27 साल. 26 साल का एक्सपीरियंस. अभी मैं इसमें ऐड करने वाला हूँ वेजिटेबल्स, बीन्स. ये आपने पहले बॉईल करके रखा ये है? बॉईल करके रखा है. और ये कॉलीफ्लावर है. पूरा डालना इसे पूरा थोड़ा ही. ये वाला. ये. और इसमें ऐड करूँगा ग्रीन पीस और ये पनीर. इसमें ऐड करूँगा थोड़ा सा टमाटो प्यूरी जो हमने टमाटर और ऑनियन बनाकर बॉईल करके बनाया है. इसमें ज़्यादा पड़ेगा हमारा काजू नट ग्रेवी. और इसमें हम अभी डालेंगे इसका पिंक सॉल्ट हाफ टी स्पून और 1 टीस्पून कोरिएंडर पाउडर, हाफ टी स्पून जीरा पाउडर, ओके. 1 टीस्पून किचन किंग. किचन किंग मसाला. यस. और हाफ टी स्पून गरम मसाला, हाफ टी स्पून वाइट पेपर और थोड़ा सा कसूरी मेथी. जी मैम.
और थोड़ा सा हम इसमें ऐड करेंगे इलायची पाउडर। इलायची पाउडर भी इलायची डालते पाउडर बस। हैं? अच्छा। और 1 टीस्पून इसमें शुगर ऐड करोगे इसमें। ये बटर अमूल बटर है बहुत सारा बटर, बस। इसको शाही बनाना है हमें। जी हाँ। ओके। और ये है क्रीम, क्रीम। अमूल अच्छा। क्रीम। ओके। फिर इसमें ड्राई फ्रूट ऐड करूँगा मैं थोड़ा सा। ओके, सो ग्रेटेड पनीर भी डलता है। जी मैम। सो शाही डिश आमची तयार होता हांगासर। ऑलरेडी हो चुका है। ओके। ओके, सो आमच्या आजच्या सेलिब्रिटी गेस्ट खातीर हांगासर सोहनान शाही वेज नवरत्न कुर्मा हांगासर तयार केला आणि असं चुटकियो में त्याने तयार करून दाखयला। थँक्यू सो मच, बहुत बढ़िया डिश आपली बनाई आहे। आम्ही हे मागीर टेस्ट करून पळयतलीत, पण ताचे पयलीं घेवया एक ल्हानसो ब्रेक आणि रोखडीच परत येवया पंचामृता स्वादास्वाद सीझन 3। आज इस चाय के स्वाद में कुछ खास बात है। देखते हैं खाना कैसे बनाती है। भाभी मेरे लिए सब्जी रोटी। भाभी मेरे लिए स्पेशल बासमती राइस। डॉक्टर साहिबा, सबकी पसंद का ख्याल कैसे रखोगी? मेरी भी कुछ डिमांड है। एक डॉक्टर होने के नाते सेहत का ख्याल रखना मेरा फर्ज है, और एक बहू होने के नाते परिवार वालों का दिल जीतना भी मेरा फर्ज है। ये सब पॉसिबल हो पाया है पंचामृता की वजह से। इंडिया का फर्स्ट फोर्टिफाइड राइस और इनके सारे प्रोडक्ट जो खाने में पौष्टिक तत्व की कमी को भर देते हैं। आई सर्टिफाइड वेयर फूड इज फोर्टिफाइड। विसा उपरांत तुमकां सगळ्यांक परत एक फावट येवकार पंचामृता स्वादास्वाद सीझन 3। आमी आसा आमच्या आयच्या भागांतल्या शेवटच्या सेगमेंटान आस्वाद घेवपाक आजच्या दोन्ही स्पेशल डिशीसांचो, आणि आमकां आतां जॉइन जाल्या विशाल जे क्लोव रेस्टॉरंटचे ओनर आसा। येवकार तुमकां। क्लोव रेस्टॉरंटाक आतांच टेस्ट ऑफ इंडिया हो एवॉर्ड मेळिल्लो आसा। खरेंच तुमचे खूब खूब अभिनंदन। आणि आमी सगळीं मेळून आतां हे टेस्ट करपाचे आसा। सो पयलीं म्हाका दिसता आमी कुर्मा टेस्ट करून पळोवया। तुमकां सांगपाक जाय कसो जाला। रेस्टॉरंटाक केन्ना विजीट केल्ली, हांगा आयिल्ली केन्ना? एक्चुली आमी म्हणजे वी आर लायक टू ट्रॅवल थ्रू कार। सो जेन्ना जस्ट इनॉग्रेशन जावच्या मे बी फाटीं फुडें आमी हांगाच्यानूच ट्रॅवल करताले तेन्ना सो वी हॅड किप्ट इन आवर हेड की केन्ना तरी अशी येतली हे खबर नाशिल्ली। हय, सो बेजिकली सो ट्रॅवल करपाक आवडटा न्ही। सो एकदां हांगाच्यानूच अशें आमी पुण्या ट्रॅवल करताले। सो दॅट टायम वी हॅड पिन दीस प्लेस की केन्ना तरी हांगासर। हय, रायट रायट रायट। सो अदरवायज वेज आमकां दिसता की व्हेरी लेस चॉयसेस। सो चडशे विजीट करता चडशे म्हटल्यार I mean, as I said in previous episodes as well, ki I try to keep it very on conservative side of food, but still we like to enjoy or we like to taste the different dishes. So somewhere multi cuisine restaurant. Okay, so let's start. सांगा तुम्ही आज टेस्ट कशी झाली ती?
ही डीश म्हाका आवडली. आय थिंक पनीर आसा हितून. येस. सो म्हाका पनीराचे डिफरंट डिशीज आवडटा. वेजिटेरियन म्हणीत जाल्यार आमची जायती वरायटी आहा. येस येस. ना आय लायक द थँक्यू. वेजिटेबल कुर्मा न्ही. नवरत्न कुर्मा आणि एक्चुअली आम्ही म्हणटाली शाही नवरत्न कुर्मा. ओके. तसोच शाही जाला तो सुपर. सो जर हांगासर कोणाक येवपाक जाय दिसता की तुमकां फक्त नॉन वेजिटेरियन डिशीजूच आसा, सो म्हाका दिसता हांगासर तुमी हे वेजिटेरियन डिशीज जर खायत जाल्यार टू गुड. सुपर. आनी सचे प्रमाणे आमी हे सगळे टेस्ट करून पळयतली, काबारूय करतली. आमचो आजचो स्पेशल डिश बाय सेलिब्रिटी कपल आणि तुका हे टेस्ट करून पळोवपाक जाय. खरोच बरो आहा हो. हांवें फर्स्ट टायम खाल्लो आसलो आनी स्पेशली इन द श्रावण बावन डिशान ते थालीन घालपाक दीस इज द वन ऑफ द बेस्ट. थँक्यू फॉर शेअरिंग. कितें पसंद केला तुवें? सुपर. व्हेरी नायस. तुझ्या भाशेनूच म्हणू शकता आमी. Sweet. तो डिस्क्रायब करतालो न्ही तशेंच आसा तो. व्हेरी स्वीट, व्हेरी नायस, टू गुड. सगळें घेवपाचें आसा. तेज्या बरोबर आमचे गरम चायूय आसा. सोंपोवपाचें आसा. वी आर गोइंग टू हॅव अ गुड टायम. पण आमची आजची गेस्ट वेळ काडलो आमच्या खातीर, हे डीश करून दाखयले, ताका लागून खरेंच तुमकां देव बरें करूं. आनी स्पेशली चड जेवण करपाक वचना तरी सुद्दां आमच्या शोचेर आयले आनी आमकां हो डीश करून दाखयलो. ताका लागून खरेंच सरांचो देव बरें करूं तुमकां. आनी रिक्वेस्ट करता संजू नायक जे पंचामृताचे सेल्स एक्झिक्युटीव आसात आनी आमच्या आजच्या गेस्टांक पंचामृता हॅम्पर दिवचो. येस. थँक्यू. सो आजचो भाग सोंपोवच्या पयलीं एक जीवन मंत्र आमच्या सगळ्या पळोवप्यां खातीर तुजे कडल्यान. येस. फक्त म्हणजे हांव हे एवरी म्हणजे दर वर्साच हांव हे सांगता की योग दिना निमित्तान म्हणून फक्त योगा प्रॅक्टीस करपाक तुमी रावो नाकात. आणि जाता कशें की आमी एक दीस म्हणून तो सेलिब्रेट करता, पूण बाकीच्या दिसा आमी आमची जी सेडेंटरी लायफस्टायल आसात तेका तशेंच आमी कंटिन्यू दवरता. पूण तशें न करता आय वूड सजेस्ट की एटलिस्ट 10 मिनटां आसूं न्ही, 15 मिनटां आसूं न्ही, खंयचो तरी फॉर्म ऑफ एक्सरसायज. योगासना जर तुमी करता जाल्यार हार्डली 2-3 आसनास जर तुमी एका दिसान जर कवर करता, पण तितून तुमी कन्सिस्टन्सी दवरा, थरली ती प्रॅक्टीस करपाचो प्रयत्न करा. आणि डेफिनेटली एका वर्सान तुमकां म्हणजे फुडल्या वर्सा 2026 जेन्ना योग दिवस मनयतलो हे जातलो सेलिब्रेट जातलो तेन्ना तुमच्या भितर तुमकां फरक निश्चितूच दिसपाक येतलो तितून. थँक्यू. येस. आमच्या संगीत हे सदांच म्हटलें वता की मोक्षाच्या वाटेर वचपा खातीर सगळ्यात सोंपो मार्ग म्हणून. म्हाका दिसता आजकाल संगीत आयकप आणि संगीत प्रोड्यूस गावप सुद्दां हे इतके फास्ट जाला की टेक्निकल आणि प्रॅक्टिकला कडेन आपण सगळ्याच म्हणजे जीवनशैलीच सगळी तशी जाल्ली आसा. इवन खाद्य संस्कृती किंवा सगळ्याच बाबतींत 4 घास समाधानान खावच्या परस हांवें कितले क्वॉन्टिटीज खाल्ल्यो हाजेर चड लक्ष आसा. तशेंच सरगम आणि स्पीड आणि हे इन्स्ट्रुमेंट्स ते इन्स्ट्रुमेंट खूब गर्दी चल्ल्या. तशें न करता प्रत्येक गोष्ट ही खूब समाधानान एन्जॉय करत फुडें वचप अशें म्हाका दिसता. ओके. सो आमच्या आजच्या दोन्ही गेस्टांक कडल्यान हो सुंदर मेसेज घेवन आमचो आजचो भाग हांगाच सोंपया. परत एक फावटी सरांचं देव बरें करूं म्हणटा. विशाल हेंका जेंच्यांनी खरेंच उदक पसून खूब आवडटात ते आमच्या खातीर हांगासर सगळे अरेंजमेंट करून दिवपाक थँक्यू सो मच. तशेंच आमची आजची सेलिब्रिटी गेस्ट क्यूट कपल, स्वीट कपल म्हणूं येता अशीच रावात, अशीच एकामेकाची बॉन्डिंग तशीच दवरा. आणि खरेंच मनाक आजतल्यान तुमकां दोगांकूय देव बरें करूं. थँक्यू सो मच. थँक्यू. फुडल्या भागान मेळुया अशेंच एका सेलिब्रिटी गेस्ट बरोबर. तांची फुडली सायड पळोवया, तांची इन्स्पायरींग स्टोरी तुमच्या पर्यंत पावया. तोपर्यंत पळयत रावात पंचामृता स्वाद आस्वाद सीझन 3. देव बरें करूं.